चलेगी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, दादागिरी नहीं चलेगी, दादागिरी नहीं चलेगी। जब जब मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है। ये देखो गोवा, ये महिलाओं के साथ अत्याचार, इसको बोलते हैं महिलाओं के साथ अत्याचार। गोंयकारांच्या टॅक्साचो पयसो मुळाव्या गरजेच्या सुविधांक मोडचो सोडून आमदारांचेर उधळला। गोंयकारांक म्हारगायेच्या देंगणात धुकल्ल्यात। ह्या सरकाराचो निशेध गोंय प्रदेश काँग्रेसीन पणजे मोर्चा काडून केलो। सगळ्यांनी गळ्यात आनी तकलेक काने आनी बटात बांदलेले। कितल्या भुरग्यांक रोजगार दिलो ताचेर तांणी श्वेतपत्रिका काडची अशेंय आंदोलकांनी मागले। एक दो एक दो, एक दो एक दो, कम हुए या नहीं? अरे भाई डीजल के काम कम हुए या नहीं? एक दो एक दो, एक दो एक दो, राहुल गांधी तुम संघर्ष करो। अच्छे दिन आए कि नहीं, प्रमोद सावंत जवाब दो। एक दो भाजपा को फेंक दो। जब जब मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है। नहीं चलेगी नहीं चलेगी भाजप की दादागिरी नहीं चलेगी अशे बरयल्ले बॅनर हातात घेऊन आणि घोषणा दीत काँग्रेसवाल्यांनी पणजे रॅली काढली। जब जब मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है। ये देखो गोवा, ये महिलाओं के साथ अत्याचार, इसको बोलते हैं महिलाओं के साथ अत्याचार। में कोई इसका नाम स्मृति ईरानी है, स्मृति ईरानी, जिनका सिली सोल बार चलता था आसा गांव में, सिली सोल बार इनकी बेटी का था। उस बात को दबाया गया, इलीगल लाइसेंस दिया गया उसको चलाने के लिए। आज उसका कोई जवाब नहीं है। 350 रुपए का सिलेंडर कांग्रेस की सरकार में था, आज 1100 की में है। क्या ये लेडी कभी बाहर आई? सिलेंडर लाओ। काँग्रेस हावजापासून सुरू जाल्ली रॅली आल्तींच्या मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याकडेन पुलिसांनी आडायली। थंय युवा युवतींनी पकोडे तळ्ळे। मुख्यमंत्र्यान दिवपाक एक सिलिंडरय तेंच्यांनी हाडलेलो। मुख्यमंत्र्यान आपल्या बंगल्यात तेंकां घेतले ना, संवाद साधलो ना, देखून तांणी आपल्यो मागण्यो मिडियाच्या माध्यमांतल्यान मांडल्यो। सावंत हॅलो गोंयकार म्हणून प्रोग्राम करता। आयज गोंयचे स्टुडंट्स आनी गोंयचे यूथ जे आयला ताका मेळपाक आयिल्ले आहा। हॅलो गोंयकारान खंयचेच भुरग्यांक उलोवपाक चान्स गावना, तांचेच भुरगे बसता, तांचेच भुरगे कॉल करता। आयज आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ जे आहा गोंयाचे आनी आमचे स्टुडंट पास आउट स्टुडंट जे आहा ते मेळपाक आयला चीफ मिनिस्टर। चीफ मिनिस्टर भियेता कित्याक? हॅलो गोंयकार कर बरें आमच्या वांगडा, लायव्ह कर बरें आमच्या वांगडा, तुमचे फुडल्यान करात मरे हॅलो गोंयकारा। सो जेन्ना पर्यंत आमकां मेळना, जेन्ना पर्यंत आमचे तो डिमांड आयकना, तेन्ना पर्यंत आमी वयचे ना। Because Goa is third highest unemployment rate in India गोवाचो। आनी आतां तो एप्रेंटिसशीप एक स्कीम काडला, फक्त 5000 भुरग्यांक तो ट्रेनिंग दितलो। गोंयांत लाखांनी भुरगे अनएम्प्लॉयड आहा, तांचें कितें? तो आमी जेन्ना पर्यंत आमची डिमांड आयकना तेन्ना पर्यंत आमी हांगासर वयचे ना। उनको जवाब देना पड़ेगा कि वो इधर आ रहे हैं या हम इधर ही बैठे हैं। 10 मिनटाचो आमी टायम दिला। प्रमोद सावंताक हांगा येवन आमकां आन्सर दिवचे पडटले। दिना आन्सर जाल्यार आमकां थंय वचचेच पडटले। Because हो आवाज जो आसा, आमी इतले टायम रडटा, इतले टायम मिडियान सांगता, ताका आयकपाक येना। सो तेच्या घरा कडेन आयला आमी, आमी कशें करून तेच्या घरा कडेन पावतले, कशेंय करून तेणे पुलीस आडयला आमकां हांगा, आमकां वचपाक सुद्दां दिवना। This is a democratic right to protest. आमी जेन्ना प्रोटेस्ट करपाक येता, they have to give us the right to protest, because it is not our problem, it is his problem, it is his government's problem. युवकांक मुख्यमंत्र्या कडेन संवाद सादपाचो आसलो, पूण पुलिसांनी तो सादपाक दिलो ना। पुलिसांनी तेंकांच सादयले। संवाद सादपाक येयिल्ल्या युवकांक काने बोटात भरून व्हरचे तशे बसीत भरून व्हेले। पळयात है और गोवा की जनता ये ध्यान रख ले कि 2024 के अंदर इन लोगों को उठा के फेंक देना है। आज हम लोगों के, हम आपकी आवाज बन के इधर आए हैं। गोवा का युवा, गोवा की महिला इधर आई है, उन लोगों को इन्होंने बसों के अंदर, गाड़ियों के अंदर भर के फेंका है। मेरी गोवा के यूथ से, महिलाओं से आज आग्रह है कि वो लोग इन लोगों से जवाब लें। प्रमोद सावंत सूट बूट की सरकार नहीं चलेगी। हम लोगों को ठगा गया है, हम लोगों के साथ गलत किया गया है, महिलाओं के साथ, युवाओं के साथ। आपसे अपील करती हूँ कि इसके ऊपर आवाज उठाओ। प्रमोद सावंत करो। गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगेज, जवाहर बर्वे आणि निखिल जल्मी।